रोजारी सायबिणी तू आमची राणी विसरनाका गे आयकांची मागणी लुकाचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचे मदें कोण एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण सोजमात. आनी हो मोदयानेर तांचेशी येवन ताका अशें म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उश्णे दी. म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावून सरला आनी ताका वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना. आनी त्या मनशान भितर थावन अशी जाप दिली, म्हाका त्रास दिवं नाका. आतां दाराक खिली घाली आनी म्हजीं भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेल्या. म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना. आनी तो दारार मारीतूच रावत जाल्यार हांव तुमकां सांगता, तो मनीस इश्टागतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताच्या कोरंदायेक लागून ताका गरज ते काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगता, मागात आनी देव तुमकां दितलो. सोदात आनी तुमकां मेळटलें. दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. कित्याक मागतात तीं घेतात, सोदतात तांकां मेळटा आनी दारार मारतात तांकां तें उगडटलें. मासली मागतल्या आपल्या पुताक मासलेचे सुवातेर एक सोरोप दीत. तसलो तुमचे मदें कोण बापूय आसा जायत, वो तांती मागीत जाल्यार बापूय ताका विचू काडून दीत. तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार त्या वोन कितलो अदीक तुमचो स्वर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना. देवाचें उतर हें.